हो मोगाचनो शांतीसीम त्रिंदादीक मान करून ह्या दिसाची सुरुवात आम्ही करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. एका न्हय भशेन हांव तुमकां शांती दितलो. भरोन तुमच्या मापान राष्ट्रांची संपत्ती. इजाया प्रवादीचो बुक 60 आणि 6 12 बोर्ड. आयजाया चॅप्टर 66 वर्स 12. सर्वेस्पर देव आमकां शांती दिवंक आशेता, राष्ट्रांची संपत्ती दिवंक आशेता. तर ताका आमी स्वागत करया. भोपळी सक्रामेंतांत गावयान तें गीत ये सोम्या ये धन्या तुज्या मंदिरांत जियोंक हांव आशेता. C4 पेज नंबर 87, पेज नंबर 87, 8 आणि 7. ये सोम्या ये धन्या तुझ्या मंदिरांत जियोंक आशेता. ये सोम्या ये धन्या तुझ्या मंदिरांत जियोंक आशेता. ये सोम्या तुझ्या मंदिरांत येवन जीवन सारूंक हांव आशेता. ये सोम्या तुझ्या मंदिरांत येवन जीवन सारूंक हांव आशेता. आशेता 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 आशेता. ये सोम्या ये धन्या तुझ्या मंदिरांत जियोंक आशेता. सोम्या तुझ्या मंदिरांत येवन काळीस म्हजें तुका भेटयता. ये सोम्या तुझ्या मंदिरांत येवन काळीस म्हजें तुका भेटयता. भेटयता हांव भेटयता. भेटयता हांव भेटयता. ये सोम्या ये धन्या तुझ्या मंदिरांत जियोंक आशेता. ये सोम्या ये धन्या तुझ्या मंदिरांत जियोंक आशेता. ये सोम्या ये धन्या तुझ्या मंदिरांत जियोंक आशेता. तुझ्या मंदिरांत जियोंक आशेता. तुझ्या मंदिरांत जियोंक आशेता. हालेलुया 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 हालेलुया. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ergam Bapak. होगलाब जेसू जय जय पवित्र आत्म्या. हालेलुया होसाना हालेलुया. पय मोगाचनो सोम्या जेसू बोपय सक्रामेंतान स्वागत करता. ताजे आराधन करता आसतना मोगाचनो सोम्याच्या मंदिरांत आमी प्रवेश करता.
मंदिर म्हळ्यार देवाचें हाजेरपण. देवाचें हाजेरपण म्हाका आत्म्या रुपार आमी अनुभव करता. तो परमात्मा आनी आमी देवातान आयिल्लो एक ल्हानसो आत्मो. आमी देवाक उलो मारतना आनी देवाक गाणी होकळाव दितना, देवाची स्तुती करून देवाचें आराधन करतना, ताच्या हाजरपणांत आमी अनुभव हाजरपणांत आमी प्रवेश करता आसतना मोगाच्यान विशेष सर्गीचो संतोष, सर्गींची शांती, सर्गींची दादोसकाय आमच्या काळजा मनान बरोवन वमतोच्या मापान आसा जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ह्या विशयान मोगाच्यान आमी वाचता पवित्र पुस्तकांत. तर तुमचो पवित्र पुस्तक उक्तें करा. इसाया प्रवादीचो बूक थंयसर 60 आणि 6 अवस्वर थंयसर आमी 10व्या वळीत तावन आमी वाचता. 10वी, 11वी, 12वी आनी 13वी वळ आमी मोगाच्यान आमी वाचया. वय Isaiah chapter 66 verses 10, 11, 12 and 13. म्हणजे उपरांत तुम्ही सांगा, जेरुसलेमा सवे संतोष बरी जया. जेरुसलेमा सवे संतोष बरी तिचो मोग करतल्या सगळ्यानो, तिचो मोग करतल्या तिचे सगळ्यांनो पासत उल्हास करा. तिचे पासत उल्हास करा. तिचे रुदान करतल्या समेस्तनो, तिचे रुदान करतल्या समेस्तनो संतोष बरी जया. संतोष बरी जया. तिचे सवे संतोष बरी जया. तिचे सवे संतोष बरी जया. बुजवण दितल्या, बुजवण दितल्या तिचो पानो चिवोन, तिचो पानो चिवोन दादोशी जया. दादोशी जया. तिच्या भरलेल्या हृदयांतले तिच्या भरलेल्या हृदयान आनंदान पियेया. आनंदान पियेया. त्या सर्वेस्पर अशें म्हणटा, कित्याक सर्वेस्पर अशें म्हणटा, एका न्हंय परी एके न्हंय हांव परी तिका शांती धरतलो हांव तिका आनी भरोन ओमतोच्या आनी भरून ओमतोंच्या त्या व्हाळा बरी त्या वाळा बरी राष्ट्राची संपत्ती राष्ट्राची संपत्ती तिच्या बाळांक तिच्या बाळांक हांडीर बसून हाडतले हांडीर बसून हाडतले आनी उस्क्यार खेळयतले. आनी उस्क्यार खेळयतले. जशें एक आवय जशें एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता, आपल्या भुरग्यांक जशें बुजयता, हांव तुमकां बुजयतलो, तशें हांव तुमकां बुजयतलो. जेरुसलेमान तुमकां जेरुसलेमान तुमकां बुजवण मेळटली. बुजवण मेळटली. हालेलुया. हालेलुया. होसान्ना. होसान्ना. हालेलुया. हालेलुया. हो मोगाच्यानो बोपय सक्रामेंताचेर दिश्ट घाला. देव मोगाच्यानो देवान येता सरकारतान ह्या बोपय सक्रामेंतांत हजर जाता. म्हाका तुका संतोष भरीत करच्या खातीर, उल्हास भरीत करच्या खातीर. देवाचें उतर म्हणटा, जेरुसलेमा संतोष भरीत जा. जेरुसलेम म्हळ्यार मोगाच्यानो देवाचें शहर, देवाचें मंदिर, देवाचें हजरपण. जेरुसलेम जावन एक गुर्तू, एक संकेत देवाच्या हाजरपणाचो. देव मुजें तुजें काळीज आमचें अंतस्करण ताचें मंदिर करून घेता. सोरपदवेदार देव तो परमात्मा येवन आमच्या काळजांत वस्ती करूंक आशेता आनी अशें आमच्या काळजांत असलें दूख पयस करूंक आशेता. आमच्या काळजांत आयिल्लें निरासपण, आमच्या काळजांत असलें देदेसपरपण, आमच्या काळजांत असली ही खंत बेजाराय, आमच्या काळजांत जर तर सर तरांचे वय खंत हुस्को येवन ते आमच्या काळजांत घुसपट गोंधळ जाला, तो सगळो खाण उडोवन सर्गींच्या आनंदान आमचे काळीज भरोवंक तो आशेता. कशें तो हें करता मोगाच्यानो, तो ताच्या बुजवण दितलो पानो आमकां दिता. पानो म्हणटना मोगाच्यान आमकां उडास येता एक आवयसो, आनी उडास येता आमच्या दोळ्या मुखार येता ती नेणटी भुरगीं. त्या नेणट्या भुरग्यांक मोगाच्यान आवय सर्वच जावन आसा. आनी ती आवय कितें करता, आपलो पानो दिवन त्या भुरग्याक दादोशी करतना. जर तर आवयचें भरलेले हृदयान जाय तितलो पानो आसा तर भुरगें मोगाच्यान बळिश्ट जाता, बळवंत जाता, एक कुडींत बळवंत जाता. मात न्ही आवय व्हडा मोगान, व्हडा जतनेन आपल्या भुरग्या खातीर आपणाक संपूर्ण तरान समर्पण दिता. भुरग्याक थंयसर मेळटा मोग, जतन, हुस्को आनी धैर्य, बोळ, प्रेरण आनी प्रशंसा आनी जिवितांत वयर एक विशेष भरवोसो आनी विशेष प्रेरण बरो जावन व्हड जावंक आनी जिवितांत महिमा बरी जावं. वय मोगाच्यानो सर्वेस्पर देव तेंच म्हज्या तुज्या जिवितांत करूंक आशेता. तर मोगाच्यानो हें गीत आमी गावया. तुजी दिश्ट सदां म्हजेर आसूं, तुजे विणे जियोंक म्हज्या नजो, हर दीस एकच हुस्को म्हजो, कसो करूं सोमिया मोग तुजो. सोमी मोगाच्यानो म्हजो तुजो मोग करता. एक आवय आपलो पानो दिवन आपल्या भुरग्या बसच्या बरी सोमी जेजू बोपय सक्रामेंतांत म्हाका ताचो मोग दिवन, ताची जतन दिवन, ताची कृपा दिवन, ताचे आशिर्वाद दिवन, ताची बेसांवां दिवन, ताची अजापां वेजमितां तुज्या जिवितांत करन तो तुका दादोशी करूंक आशेता. कुडींत तुका बळवंत करूंक आशेता. मात न्ही मोतींत, तुज्या जाणवायेंत, बुदवंतकायेंत, तुज्या शिकपांत वर्त करूंक आशेता. तुज्या भोगणांनी तो तुका वय आपुरबायस करूंक आशेता. कोणाय लागीं उलोवंक, कोणाकी समजून घेवंक, कोणाय लागीं संबंद दवरूंक आनी समाजींत बऱ्यांतली बरी कामां कर, बऱ्यांतली बरी सेवेची कार्य, समाज सेवा कर तुका जिवितांत वर्त करूंक आशेता. तुजो व्यापार वैवट बरें करूंक, तुजें बेळें बरें करूंक, तुजें शिका बरें करून शिकोवंक, तुजें कुटुंब बरें करून सांबाळूंक, हर एका तराची कृपा म्हाका जेजू
दिवंक आशेता तूं समियाक म्हण समिया तुजी दिश्ट म्हजेर आसूं तुजे विणे जियोंक म्हज्या नजो समिया लागीं आमी मागया सांगात मेळोन मागया तुजी दिश सदा म्हजेर आसूं तुजे विण जियेवंक म्हज्या नजो हर दीस एक हुस्को म्हजो कसो करूं सोम्या मोग तुजो तुजी दिश सदा म्हजेर आसूं तुजे विण जियेवंक म्हज्या नजो हर दीस एक हुस्को म्हजो कसो करूं सोम्या मोग तुजो म्हज्या जिणयेच्या काळक्या अंकारांत तूं दनपारांचो सूर्यो म्हज्या जिणयेच्या काळक्या अंकारांत तूं दनपारांचो सूर्यो धर्माका पटलून तुज्या गोपान गजाताना सांबळ दर्यो धर्माका पटलून तुज्या गोपान गजाताना सांबळ दर्यो तुका विसरल्यारी म्हाका विसरनाका तुका दुखयल्यारी म्हाका दुखय नाका हांव अस्कत अबल सैंभासो तुजी दिश सदा म्हजेर आसूं तुजे विण जियेवंक म्हज्या नजो हर दीस एक हुस्को म्हजो कसो करूं सोम्या मोग तुजो मोगाच्या न्हू ह्या संवसारांत कितले जाण आसात मोगाक आशेतात तो मोग तांकां मेळना आवय तावन तांकां मेळना या बापाय तावन तांकां मेळना वडिलांक तावन मेळना भाव भयणी तावन तांकां मेळना देखून निराश जातात जिवितांत देदेस्वर जातात बापायच्या बेपारव्या वरवीं या बापायच्या बेबद्यापणा वरवीं या बापायच्या वायट सवया वरवीं ताचे विशेष राग आनी क्रोधा वरवीं जायतीं भुरगीं कश्टातात जायत्या आवयो बेपारव्याच्यो जातात भुरग्यां विशयान तांकां कसलोच हुस्को आसना कसल्याच तरेचे जतन ती घेनात भुरग्यांची ह्या थोडे फावटी आवय बापूय भुरग्यांक अनाथ करतात सोण सोडतात हॉस्टेलांत दवरतात थंय हांगासर दवरतात कुटुंबाच्या दिसपडतो ग्रास सोडचे थोडे फावटी आवय बापायनी भुरग्यांक दुसऱ्यांगेर दोन परगांव वचचें पडटा पूण ती भुरगीं कश्टातात खरी एका भुरग्याक गरज आसा ल्हान आसतना त्या विशेष मोगाची जतनेची हुस्क्याची गमानाची आवय बापायच्या त्या मोगाच्या वेंगेची आवय बापायन तांकां प्रशंसा दिवची तांकां बरें उतरां सांगून प्रेरणा दिवची असलें जायत्या भुरग्यांक मेळना भुरगीं कश्टातात आनी कश्टाली भुरगीं काळजान फापसतात फापसालें काळीज घेवन ती वाडतात जिणीभर रडतात त्या मोगाक राशोवन सांबाळून पडटा जिवितांत खंय खंय वता त्या मोगाक आशोवन निराश जातात देदेस्पर जातात थोडी मोगाक आशोवन वायट सवयांक वळख जातात बेबदेपणाक या ड्रग्सांक आनी नाका जाली सिगरेटीक ह्या नाका जाल्ल्या पसणें पळोवनच्या ह्या वायट सवयांक ह्या वायट संबंधाक कितल्या संवसाराच्या वायट सवयांक त्या रक्तमासाच्या वनवण्यांक आपणाक समर्पण दिल्यारी तांचे काळीज रित्यांस आसता कित्याक ती आशेतात तो मोग तो जतन ते खरो पानो देव मात्र आमकां दिवंक शकता पळय मोगाच्यान देव मात्र आमकां दिवंक शकता कित्याक तो आमकां म्हणटा सासणीक मोगान हांव तुजो मोग करता सासणीक मोगान हांव तुजो मोग करता जेरेमिया प्रवादीचो बूक 30 आणि 31 बोळ जेरेमिया चॅप्टर 31 वर्स 3 सर्वेस्पर देव म्हणटा वय एक आवय
एक आवय तुमकां विसरल्यार हांव तुमकां विसरसना. इसाया प्रवाचेचो बूक 40:9 बोल. तसो सरेतवर देव म्हणटा तुका हांवें म्हज्या ताळव्या हाताचेर कांतयलां. तूं म्हजो तूं म्हजें. तुजी आवय बापूय तुका सांडल्यार हांव तुमकां सांडचोना. तुमकां हांव वेगेंत घेतलो. कीर्तन 20:7 बोल. Psalm 27:10. पळय मोगाचे न्हू आमी मागया बापूय सकाळींतले जेजू लागीं जेजू आवय बापायचो मोग जाण आसतना कितलेशीं जाणांक खंतिश्ट आसात, बेजारायन आसात आनी सबार जाणांक तांच्या काजारी जिवितांत घोवातान सारको मोग मेळना, बायलेतान आशिल्लो मोग मेळना. ती एकामेका सांगतात आनी कितलेशीं जाणां भाव भयणी एकामेका सांगता झगडून गरजेवंत भयणीचो मोग करिनात, भावाचो मोग करिनात. अशें एक सुरपण बघता ह्या संवसारांत. सेज सामारची माया मोगान जियेनातल्या वेळार जायतीं जाणां कश्ट जाता त्या मोगा खातीर. सोम्या तसल्या सगळ्यांक तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता. सोम्या तुज्या मोगान तुज्या भरलेल्या हरतेसो पानो चिवोन तांकां ददोशी जायशें कर. तूं तांकां नई भाशेन शांती फावो कर. राष्ट्रांची संपत्ती एका व्हळा भाशेन तांच्या जिवितांत व्हळाशी कर. सोम्या कष्टाला रामचेर उपरार्थना दाखय जिविताची दिशा. कष्टाला रामचेर उपरार्थना दाखय जिविताची दिशा. सल्वणेन आत्मनीर आसतना बर्मका अखंड बरवशान. सल्वनेन आत्मनीर आसतना बर्मका अखंड बरवशान. तुका विसरल्यार म्हाका विसरनाका. तुका दुखयल्यार म्हाका दुखयनाका. हांव अस्कत अबल सैंबासो तुजी दिश्ट सदां म्हजेर आसो. तुजे बीन जियेवंक म्हज्यान नवसो. हर दीस एकूच कोमसो कसो करूं सोम्या मोग तुजो. तुजी दिश्ट सदां म्हजेर आसो. तुजे बीन जियेवंक म्हज्यान नवसो. हर दीस एकूच हुस्को मोसो कसो करूं सोम्या मोग तुजो. मोगाच्या भुरग्यानो ह्या दिसांनी परिक्षेक बरी तयारी करना आसात तुमी. फेब्रुवारी म्हयन्याचो अंत येता म्हणटा आसतना जायत्याच्या काळजांत धडधडे सुरू जातात, भिरांत खावजेनी सुरू जाता. कित्याक परिक्षेक एका वर्सांतावन तुमी शिकल्यात. आतां ती परिक्षा बरोवंक आसा SSLC सेकंडरी स्कूल लिव्हिंग सर्टिफिकेट मेळच्या खातीर. 10वी परीक्षा, PUCची परीक्षा, प्री युनिव्हर्सिटी या प्री डिग्री एक्झाम बरोवंक आसा. सेकंड इयर म्हणटा आसतना भोव महत्वाची. कित्याक ताच्या उपरांत बऱ्यांतले बरें शिकोवंक आसा. इंजिनियर जावंक, डॉक्टर जावंक, या बायोटेक्नॉलॉजी करूंक आसा, या लॉयर जावंक आसा, या CA करूंक आसा, चार्टर्ड अकाउंटंट, ऑडिटींग शिकोवंक आसा, या उंचल्यांतले बऱ्यांतले बरें शिकोवंक मन आसा. सायन्स करन, MSc करन, PhD करूंक जायतीं सपनां आसात. थोडी जाणां विद्यार्थी भुरगीं परगांवांत गेले, विदेशांत आसून थंयसर शिकतात, पूण ह्या आराधनांत तुमी वांटो घेवन आसात. तुमी शिकता आसतना फुडें आसोरा. तुमी जेजू आशेता, तुमी जेजू आशेता. तुमी तुमच्या जिवितांत यशस्वी जोडीचें, जैत जोडीचें, बऱ्यांतले बरें मार्क्स काडीचें, अदीक वर्तें डिस्टिंक्शन तुमकां येचें. वय तुमच्या जिवितांत तुमी महान जायचें. जशें एक आवय आनी बापूय व्हडा मोगान आपल्या भुरग्यांक बऱ्यांतले बरें आशिर्वाद दितात, बेसांव दितात. स्वामी जेजू भोपोई सक्रामेंतांत तुमकां बऱ्यांतले बरें आशिर्वाद दिता. मात न्ही तुमी परिक्षेक शिकतना तुमच्या सांगात आसतो रावता. वय तुमकां आरावन धरता, पटलोवन धरता. तुमच्या काळजा मनांत तो शांती दिता, समाधान दिता. आनी तो तुमकां म्हणटा भिये नाकात, काळजे नाकात, हांव आसां तुमच्या सांगाता. परिक्षा वेळार भिये नाकात, हांव तुमचो हात धरन, हांव तुमकां बरोवंक शिकयता. तुमी भियेना जावच्याक, खावजेना जावच्याक. तुमी परिक्षा बरयतना यू शूड नॉट बी ब्लॅक आउट. वय मतींत आसलें शिकलेलें सगळें विसरन आसचें. हांव तुमकां धैर्य दितां. वय
समी जेजू मोरये माहिती तुमकां आरावन धरता. सांता भक्तां ती तो तुमकां आरावन धरता. ताच्या आंज बडव्यान ती तो तुमकां आरावन धरता. आज जर तर समिया जेजूक तुम्ही म्हणटा समिया जेजू तुझे विणे म्हज्यान जियोंक नजो. समिया जेजू तुजी दिश्ट म्हजेर दवर जेजू. वय समिया जेजू हांवें तुका दुखयलां जावंक पुरो जायते फावटी हांवें दुखयलां. हांवें मागणें करनासतना तुका दुखयलां. वेळार ही गरजी वचनासतना दुखयलां. मिसाक वेता म्हूण सांगून वचनासतना दुखयलां. खुमसार जायनासतना वेता म्हणून खुमसार जायनासतना तुका दुखयलां समिया. पूण तूं म्हाका दुखयनाय समिया. तूं म्हाका म्हज्या पातकाची शिक्षा दिनाय समिया. बगार म्हज्या शिकपाचेर आशिर्वाद घालताय. म्हज्या बेळ्यांचेर म्हज्या वेपार वैवाटाचेर म्हज्या हर एका संगतीचेर तूं आशिर्वाद घालताय समिया. समिया लागीं मोगाच्यान आमी उलोवया. परतून त्या गिताद्वारे आमी उलोवया. तुजी दिश्ट सदांच म्हजेर आसो समिया. तुका विसरल्यारी म्हाका विसरनाका. तुका दुखयल्यारी म्हाका दुखयनाका. तुका विसरल्यारी म्हाका विसरनाका. तुका दुखयल्यारी म्हाका दुखयनाका. हांव अस्कर अबल सैबासो. तुजी दीस सदा म्हजेर आसो. तुजे विण जियेवंक म्हज्यान नजो. हर दीस एकच हुस्को म्हजो. कसो करूं सोम्या मोग तुजो. तुजी दीस सदा म्हजेर आसो. तुजे विण जियेवंक म्हज्यान नजो. हर दीस एकच हुस्को म्हजो. कसो करूं सोम्या मोग तुजो. कसो करूं सोम्या मोग तुजो. मोगाच्यान कितलीं जाणां मोगा खातीर आशेतात. मोगाच्या मनशाचो हुस्को मेळच्या खातीर आशेतात. जतन जावचे खातीर. सबार जाणां प्रायवंत आसात. सबार जाणां पिडेस्त आसात. तांचो मोग करतली कोण ना. सगळ्यांनी सण घाला नाका. आनी जायते जाणांक पयशांचो तात्वार आसा. समिया जेजू तांच्या खातीर आमी मागता समिया. अनाथ आश्रमांत आसलेल्या हर एका भुरग्या पासून. अनाथ आश्रमांत असल्या हर एका प्रायवंता पासून. मानसीक पिडेस्त जावन ह्या जिवेची कुडीची सारकी वाडवळ जावन देखून आवय बापायन तांकां व्हरून आश्रमांत घालां. आमच्या रिलिजियसांनी जतन घेवच्या तसल्या त्या संस्थांनी थंयसर व्हरून दवरलां. आशेता ती आपल्या आवयच्या बापायच्या मोगाक, भाव भयणीच्या मोगाक, आपल्या भुरग्यांच्या मोगाक कश्टाता दुखां येतात त्या प्रायवंताच्या घरांत. वय समिया तांचे दुखां पसून काड समिया. समिया तांचे दुखां पसून काड. तांकां बरी जतन मेळोवन दी. थंयसर ती कामागारां थोडे पडी तांकां कश्ट येतात. तांकां दुखयतात. तांकां हल्क करचीं उतरां उलयतात. कित्याक तांकां तांच्या मोगाच्या मनशांनी सांडलां म्हणून. तांकां लज करतात. जायते जाणां समिया लज करतात. कित्याक ताच्या बायलेन तांकां सोडला म्हणून. थोड्यांक ताच्या घोवान तांकां सोडला म्हणून. या तांच्या भुरग्यांनी तांकां पयस केला म्हणून. तांची भुरगीं भोव ग्रेस्त जाल्यार आवय बापायक सांबाळिनात म्हणून. ह्या आवय बापायन केल्ली सूख आसा. ताच्या तरणाट्या प्रायर आसल्या आस्तपती सगळ्या भुरग्यांक दिलां. पूण आज भुरगीं ग्रेस्त जाल्यात पूण आवय बापायक ती लेखिना. थोड्यांनी आपल्या भावां भयणी खातीर कुटुंबा खातीर वर्तो त्याग सॅक्रिफायस करून जोडलें सगळें कुटुंबा खातीर दिलां. पूण आज कुटुंबाचीच तांकां लेखिनात. वय समिया अशें जायतीं जाणां आसात. समिया तांकां तूं बुजवण दी. वय सर्गार वर्तें तुवें धीरवें तांकां तयार करून दवरलां. पूण ह्या संवसारांत तांणी कश्टांच्या दर्यांतल्यान तांणी पाशार जायची. वही दुखांच्या सागरांतल्यान तांणी पाशार जायचे. पूण समिया तूं आसाय. समिया तूं आसाय आमच्या सांगाता. हो बरवसो आमकां दी समिया. ह्या जुबल्याच्या वर्सा आमी बरवशाची यात्रेक जावन आमकां जियोंक आमकां फावो कर समिया. तुजो मोग आमकां दी समिया. तुजी दिश्ट आमचेर आसूं समिया. म्हजेर उपरार्थना दाखय जिविताची दिशा. कष्टाला म्हजेर उपरार्थना दाखय जिविताची दिशा. सलवणेन आत्मनिरासताना
बर्माका अखंड वर्षान तुका विसरल्यारी म्हाका विसरनाका तुका दुखयल्यारी म्हाका दुखयनाका हांव अस्कत बल सैंबासो तुजी दिश्ट सदा म्हजेर आसो तुजे विण जियेव म्हज्यान नसो हर दीस एक सोस्को मोसो कसो करूं सोम्या मोग तुजो कसो करूं सोम्या मोग तुजो सोम्या जेजू लागीं व्हडा मोगान आमी उलोवया आनी सांगया ताका सोम्या कसो करूं मोग तुजो म्हाका शिकय सोम्या. सोम्या लागीं मोगान आमी उलयता आसतना मोगाच्या नाच जो कोण जनान दिवस आचरसून आसात तांच्या सांगात आमी संतोश पावता आनी देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता. जनान दिवस आचरशिता ज्योती विवेक नायक, सिस्टर जुलियाना, सिस्टर्स ऑफ सेंट जोसेफ ऑफ टाव्स, फ्रांस मुद्रांगडीची. ॲरन अल्वारीस जपान हो 27th बर्थडे आचरशिता. तशेंच ॲलिस डिसोजा मुंबय ती जनान दिवस आचरशिता. तशेंच जनान दिवस आचरच्या समेस्त सांगता काजरस वार्षिक दिवस आचरसूनच्या तुमच्या समेस्त सांगता आमी संतोष पावता. तुमकां अभिनंदन पाठयता, शुभाशय पाठयता. सर्वेस्पर देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमच्या जिवितांत आमी मागता. मातनी सोम्याचो मोग भरून तुमच्या बापान तुमच्या जिवितांत तुमकां अनुभव जावं दी म्हणून मागता. देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता. तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विद्मितां आनी आश्चर्य अनुभव केली. एक भयण काल हांगासर आयिल्ली, तिका कॅन्सर पिडा जावन मोर्च्या रिस्केर आसली, मोर्च्या तणीर आसली. सगळ्यांनी आशा सांडली पूण ती म्हणटा दैवीक रेत्रमंदाचें आराधन मिसाचें बलिदान केदाळे ती पळयता. देवाक तिणें उलो मारलो आनी तिणें म्हळें हांव बरी जाल्यार दैवीक रेत्र मंदिराक वचून हांव थंयसर देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता म्हण. ती म्हणटा हांव मोर्ची आसली, देवान म्हाका जीव दिलो आनी आज हांव जिवंत आसा जाल्यार सोम्याचीच दया काकूत आनी कृपा आनी ती देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता. ह्या दिसांनी जायतीं जाणां मोगाच्या हांगासर येवन देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता. तांच्या जिवितांत देवान दिल्ल्या आशिर्वादा पासत बांय कोणटा आसतना बरें उदक मेळलेल्या पासत वय उदकच मेळनासल्या जाग्यार वय जागो घेवंक आसता आसतना जागो घेवंकूच जायनासलो. अकरेक जागो घेवंक साध्य जालो. घर बांदूंक पयशे नासले. देवाचेर पातयेनी विस्वास दवरून घर बांदूंक देवली. घराचें काम कशें पंता पावलें म्हण कळयत ना. भोव अपुरबायेचें मजबूत घर अखेर करून ताका साध्य जालें आनी त्या घरांत जीवन आसात. वय भुरगीं शिकोवंक आयकनातलीं, आड वाटेन वेतलीं, वय आवय दय जातलीं, झगडें करतलीं घरांत. पूण जेन्ना आराधन मिसाचें बलिदान घरांत दैवीक रेत्री मंदिरांत येवचें तांणी पळोवंक सुरू केलें. घरांत शांती समाधान आयलें. वय बापायन सोरोप येवचो सोडलो. आवय आनी बापूय मोगान जेतना भुरग्यांक शिकचें प्रेरण आयलें. भुरगीं बरीं करून शिकलीं आनी आज भुरगीं बरें उंच शिकून आसात. घरांत शांती समाधान आसा. सगळो काळो घरांतलो नपय जाला म्हणून. आनी एक कुटुंब येवन म्हणटा तांच्या घरांत जाग्यात भोंवतणी देवसराची खोटेपणाची वायट सकत आसली. शेजारच्यान थावन आनी कुटुंबाच्या सोड्या सांद्या थावन जादू मंत्रांनी माट मंत्रांची वय तांकां उपाद्र आसले. पूण एक फावटी दैवीक रेत्री मंदिराक येवन हांगासर मागून घरांत सदांय दैवीक असो थेर्स म्हणून आराधनांत मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतल्या उपरांत घरांत उस वाडयला, संतोश आयला. घरा भोंवतणीच्या जाग्यार संतोश उस वाडयला. बेळें बरें जावन आसा आनी जिवितांत वय आशिर्वादां वयर आशिर्वादां अनुभव करन आसात. मोगाच्या न्हू असलीं आशिर्वादां जोडलेलीं देवाक अर्घ आनी होकळाप दितात. बरी भलायकी मेळ्ळेल्या पासत कुटुंबाच्या सर संद्यांक नूतन विवेक नायक आनी तशेंच वय कविता जोस्टन सुरतकल देवान केल्ल्या सर आशिर्वादा पासत देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता. तशेंच एमी मोंतेरो आनी रॉलिटा लोबो पुत्तूर जावन फेबियन आयवन डिसोजा थँक्स गिवींग मिसाचे ते सांग दिता. उदया पिया बारेटो कोळालगिरी हाचे तर्फेन एक बरें काम मेळ्ळेल्या पासत लव्या देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता. तशेंच राजेश लॉरेन्स पात्रांव आनी कुटुंब किऱ्यान तावन देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता. आनी तशेंच जॉन आनी हिल्डा डिसोजा सुरत काल तावन देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता. भुरग्यांचें देणें मेळ्ळेल्या पासत एक बरी सैरीक जाल्ल्या पासत काजाराचें कार्य ह्या वर्सा बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत आनी गांवांत येवन हांगासर येवन वय रिसेप्शन दवरूंक देवान फोव केल्ल्या पासत आनी किमोथेरपी करूंक
देवान फाव केल्ल्या पासत मदें किमोथेरपी रावयची पडली कित्याक म्हळ्यार जीव रिस्केर आसलो पूण परत्यान देवान भलायकी दिवन किमोथेरपी करूंक साध्य जावन अशें कॅन्सर पिडा उणें देवान केल्ल्या पासत आनी तशेंच रेडिएशना वेळार देवान करपा दिल्ल्या पासत आतां ती कॅन्सर पिडाची लक्षणां पयस जाल्ल्या पासत आनी मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत काजाराक ओप्पनांतले काजार जावंक ओप्पल्ल्या पासत घरांत एक व्हड समस्या आसल्या भुरग्यां आनी आवय बापाय मदें ह्या समस्यांतले देवान निवारलेल्या पासत व्हड एक अवमर्यादेची गजाल घडची आसली पूण देवान तांतले निवारल्या पासत देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात आमी देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवया अर्घ आनी होकलाप तुका सम्या जेजू अर्घ आनी होकलाप तुका सम्या जेजू आतां आमी विविध त्यासां पासत मागया विविध त्यासां पासत मागोंक आमकां उलो दिला बरे भलायकी लाभच्या पासत वारेन रोहान डिमेल्लो अबुधाबी एक विशेष त्यासां पासत प्रज्वल पवित्र त्रिंदादी ते विनंती करता ग्लोरिया फर्नांडीस हाँगकाँग ॲलिस मोंतेरो पेरमनोरू किमोत आनी येवजण गेल्ल्या बरी सक्सेसफूल जावच्या पासत जिनेवी डिसोजा आनी बरें रिजल्ट येवच्या पासत आशीष नाजरेताक मॅक्सोन नाजरेत कुटुंबाच्या विशेष त्या पासून मागून उलो दिता आर्थस वेगस भुरग्यांचे देणे मेळच्या पासत काजारी जिवितांत आनी एक बरी सैरीक जावच्या पासत काजाराचें कार्य जावचें आसा वेळार जावच्या पासत थोडे पड काजर जायना म्हणटा ताणें थंय वय काजाराक ओपोवचे खातीर पूत एकलो काजर जायना म्हणटा ताणें वेळार काजर जावंक ओपोवचे खातीर एकल्याची पतीन गरसण गेल्या आनी दिवस दिला देखून आतां परतून ताका काजर जावंक आशा आसा बरी सैरीक ताका मेळच्या पासत वय घरांत शांती समाधान येवच्या पासत परिक्षेनी भुरग्यांनी पास जावच्या खातीर मागोवंक उलो दिला आनी हांगासर ब्रेस्तारा संजेरतावन 13 तारखेतावन हांगासर इंग्लिशांत थंयसर आसा देर इज स्पेशल इंग्लीश रिट्रीट ऑफ डेलिव्हरन्स हिलिंग एंड एनॉयंटींग ऑफ द होली स्पिरीट yes many people should come and benefit from this and be anointed with the Holy Spirit and receive inner healing for this special intention also let us pray in a very special way जशेंची येवच्या हप्त्यांत 19 तारखेतावन हांगासर कोंगणेंत रेतेर आसा ते कोंगणेंत रेतेरेक चड चड लोकांनी बरेपण सोडच्या पासत आमी सांगाता मेळोन मागया आयकमचें प्रार्थन येसुम्या आयकमचें प्रार्थन येसुम्या आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालगड्यांक ससनाचो विशय मागया देवादेन फ्रांसीस ऑस्वाल्ड डिसोजा उज्जोडी पुलकतल आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट देवादेन जोकिम डिसोजा गोरेगांव इमान्युएल फर्नांडीस सालिगांव गोवा रिचर्ड डिसोजा कुटुंबात मरण पावल्या समेस्त उडास करता रॉबर्ट लोबो बेंदूरू देवादीन फ्लोरिन नोरोना आत्तूर कारकळा फ्लोरिन नोरोना कारकळा सुशील नोरोना कुलशेखर लेतिशिया वेगस ससनाचो विशय दी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या समेस्त बाळ तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन आतां पोपय सक्रामेंता समोर आमी दिमी घालया पोपय सक्रामेंताचेर दिश्ट घालया आनी सम्याक आमी म्हणया सम्या तुजी दिश्ट म्हजेर आसो तुजी दिश्ट म्हजेर आसो तुजी दिश्ट म्हजेर आसो सम्या तुका विसरल्यारी म्हाका विसरनाका तुका दुखयल्यारी म्हाका दुखय नाका हांव अस्कत अबल सैंबासो तुजी दिश्ट सदां म्हजेर आसो तुजे विण जियोंक म्हज्यान नसो हर दीस एक हुस्को म्हजो कसो करूं सोम्या मोग तुसो म्हजें नांव लुसी डेसा आमी तीर्थहळ्ळींतल्यान आयल्या म्हज्या घरांत 2 वर्सां बिफोर जानेवारींत एक अवघड घडलें तें अवघड हांवें कोणे कडेन सांगून नातलें म्हज्या धुवे कडेन सांगलें कितें म्हणल्यार राती म्हजो न्हवरो येयल्लो अपसेट जाल्लो म्हाका सुमार जाणां सांगलें अपसेट जाला म्हणून मागीर म्हाका मोतीक येवन पाद्रावडे आपोवन हाडून बेंजार करायचे वांजेल रजर करायचे म्हणून मागीर लास्टाक फेब्रुवारीच्या 2 तारखेक एका तारखेक म्हाका सांगलें 4 वरार मदल्या दुवेक आपय म्हणालो
राती 10 वरार हां जायत उलोवंक जीप पडटना उलोवणे समाना कटल्यार येवन येवन पडचें हांव एकलींच आसलीं घरा मागीर जायत म्हणून सांगून उखलून उखलून दोजे म्हाका उखलूंक तांग नातली सोमा जेवी नातलो ताचे मागीर दुवेक रात फोन केलें तूं कशें म्हणी कर ना तिरतळी हाड ताका ऑक्सिजनाचें हें ना पावर उणें आसा म्हणून सांगून जायत म्हणून सांगलें म्हजे कडेन आसलो 1000 मात्र थंय पाद्रा दिता आसलो म्हाका पूण वचों ना हांव पाद्रा वाड्यार कशेंगी एडजस्ट कर ना आपण हाडून तिरतळी म्हणसर थंय एक हें ड्रिप्स घालें ऑक्सिजन दिलें 100 वरां म्हणसर मागीर ऑक्सिजनाचे हें प्रॉब्लम आसा शिवमोगा आपण व्हरा म्हणून शिवमोगा नाका म्हाका थंय कन्विनियंट ना हांगा दुवेनांनी जावयान आपयलां कोडयाळ म्हण खंयच्या आस्पत्रेक काम करच्या कडेन गी ना दुसऱ्या आस्पत्रेक गी म्हणून गोतूना खंय तुजी तूं काम करता एजंट आहले आतां बॅरीन आतां बॅरीन आसा हां मागीर बरी जाली की हां व्हेरी गुड ताळी बटन देवा कर गाणी उपलब्ध दिया बरो जालो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हजें नांव हेनरी आसा हां म्हजी बायल लुसीड आसा हां म्हजें नेटीव तीर्थहळ्ळीत आमी काजार सुमार 37 वर्सां जालीं हां तेका भुरगीं जालीं आमकां हां तेका चेडूं भांगारा बरी जालीं तेका भुरगीं आहा तुका तेका भुरगीं एकलें काजो जावन ती बैल्या गावता भायर गेलां आनी एकलें सिस्टर जालां तें सांग एकलें सिस्टर जावन पाटणा सिस्टराचें नांव कितें सिस्टर जन्नी लुईनाड आसा हां ताळी बटन देवा कर गाणी उपलब्ध दिया एका दुवेक सिस्टर गेला तांणी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया भावार्थम सोसडय तुजेर बरवो समसो सम्या तीर्क मोगान तुज्या सदां समका सांबाळ तुंदर सम्या आमची काकू तूं कर कुरपेन आमकां नव्यान तुंबर आयती करून बली भेटोंक बापा समोर एका ताळ्यान गितें गायता मनान आनी काळजान एक जाता एकच कुटुंब तशें जावूं मागता बापा तुजें बेसान बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो भोव मोगाचे नांव स्वामी जेजू आपल्या प्रगट जिणयेंत जुदेवांच्या मदेगातच सडावत आजापा विजमिता आणि महत् कार्य करता पूण तेदना थंयसर एक कानान घान स्त्री येता स्वामी जेजू जुदेव न्हय आसल्या मध्ये आजापा विजमिता करिना तरी कानान घान त्या स्त्री असो भावार्थ पळोवन तो एक वर्तें आजाप विजमीत करता पळय मोगाचे न्हू आमी भावार्थान समया लागीं आयिल्ल्या वेळार जे कितें असाध्य म्हणजे साध्य जाता जे कितें आमी जोडूंक शकना म्हणलें तसलें आमी देवातान जोडूंक शकता देखून मोगाचे न्हू देवाच्या त्या सिंहासना सरची देवाच्या हाजरपणांत आमी येता आसतना आमी भावार्थान भरवशान पातयेन ताच्या लागीं राजय आनी आमच्या सर गरजांनी देव आमकां पावता तर एक घडीभर आमी दोळे धांपून जें कितें आमकां गरजेचें तें सगळें देवा बापाक आमी भावार्थान विस्वासान आमी सांगया आनी देव बाप आमकां दितलोच आमकां ते वदकसून दितलोच म्हण भावार्थान पातयेन हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवया ह्या मिसाचें बलिदान पवित्र थरान भेटोवचे खातीर आमची पातकां आमची अस्कत काय वळखून घेवन सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पसत भगवान सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं
आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सुमिया काकृत कर, सुमिया काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर, सुमिया काकृत कर, सुमिया काकृत कर. प्रार्थूया. बापा, तुजेर आसा सगळो आमचो विश्वास. तुजें कुटुंब राख आनी सांबाळ आनी तुज्या गोपांत आमकां सदांच बाळगून दवर. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पोर देव म्हणालो, मनशान एकसुरो आसचें बरें न्हय. हांव ताका फावो तसली संगतीण करून दितलो. आनी सर्वेस्पोरा देवान धरणीचे मातयेंत सर मनजाती आनी अंतराळाची सुकणी केली. मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशा मुखार हाडली. जे नांव मनशान हर एक प्राणियाक दिलें तेंच नांव तांचें जावंक जाय आसलें. मनशान सर जनवरांक, अंतराळाच्या सुकण्याक आनी सर मनजातींक नांवां दिलीं, पूण ताका फावो तसली संगतीण मेळ्ळी ना. तेन्ना सर्वेस्परा देवान मनशाक गाढ न्हिदेंत घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली. सर्वेस्परा देवान मनशा तावन काडलेले बरीची एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. तेन्ना मनशान म्हळें, शेकी, ही म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. नांव तिचें नारी, कित्याक नारातावन तिका काडल्या. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडता आनी आपले बायलेक एकवरता आनी ती दोगांय एकच कूड जातात. दादलो आनी बायल दोगांय विणगी आसली, पूण तांकां लज दिसनातली. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पराक भियेतात ती सुभागी. सर्वेस्पराक भियेतात ती सुभागी. सोम्याक भियेतात आनी ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी. तुज्या हाताच्या कश्टांचे तुका खावंक मेळटले. तूं सुकेस आनी तुजे सगळे नंदन जातले. श्लोक. सर्वेस्पराक भियेतात ती सुभागी. तुज्या घराच्या भितरल्या कुडान तुजी पतीण फळादयेक दखवाली बरीत आसतली. तुजी भुरगीं तुज्या मेजा भोंवती जैतुनाच्या कोंबऱ्या सारकी वसतली. श्लोक. सर्वेस्पराक भियेतात ती सुभागी. सर्वेस्पराचे बेबिरांत आसलेल्यांक असले बाग फावो जातले. सियनांतलो सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सगळ्या तुज्या जिवितांत जेरुजलेमाचे सुबामपण पळोवंक तुका फावो जावं. श्लोक. सर्वेस्पराक भियेतात ती सुभागी. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. देवान तुमचे ते लायलेले आनी तुमकां तारण दिवंक शकता ते उतर नम्रतेन घेया. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू. तुमच्याय सवे आसो. मार्का परमरे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुमिया. जेजू थंयचो भायर सरन तीर आनी सिदोन प्रांताक गेलो. थंय तो एक घरांत भितर सरलो. ह्या विशयान कोणाकय कळीत आसचें ताका नाका आसलें, पूण ताच्यान गुपीत उरोवंक जालें ना. ताचे विशयान ती एक स्त्रीयेन आयकतच ती भितर सरन ताच्या पांयां पडली. तिचे धाकटे दुवेक देंवसार लागलो
ती एक अनभावार्थी सलमान सिरोफेनिसिया प्रांताची. आपले दुवेक लागलो देवसा धांवडाय जाय म्हणून ती परतूंक लागली. पूण जेजून तिका सांगलें, पयलें भुरगीं खावन दादोशी जावं दीत, भुरग्यांचो उंडो कान सुन्यांक उडोवचो सोमाले. ती जाप दिवन म्हणाली, ते नीज दनिया तरी भुरग्यांनी उडयल्ले उंड्या कुडके मेसा पुंदाक आसलेलीं सुनी खातात न्हय. तवळ जेजून तिका सांगलें, असली जाप दिल्ल्याक तुवें घरा उशेत, तुजे दुवेसो देवसार सुटला. अशें ती घरा पावलेल्या वेळार तिची धूव हांतुळणां न्हिदोन आसलेली तें तिणें देखलें. तिचो देवसार सुटुल्लो. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. आमच्या समियान जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाचें न्हू. आयच्या वाचपांत सर्वेस्पर देव आमकां म्हणटा, मनशान एकसुरें आसचें सारकें न्ही. मनशान एकसुरें आसचें सारकें न्ही हाचो अर्थ कितें? नवीन काजर जाल्लीं आसात तांकां हांवें म्हणचें, घोवाक सण रावा नाका, बायलेक सण रावा नाका, सांगाता जियेया. मनशान एकसुरें आसचें सारकें न्ही. एकल्याक आपल्या बायले आनी तेजे मदें समस्या आसात, मनस्ताप आसा, ताका हांवें सांगलें, मनशान एकसुरें आसचें सारकें न्ही. तुवें सदांच देवाच्या एकवटांत आसचें. आज नाजाल्यार फाल्यां तुजी पतीण तुजे लागीं फाटी येतली. पूण आनी एक जावन आसा, मनशान एकसुरें आसचें सारकें न्ही म्हळ्यार देवान मोगाचें मनशार आसतना मतींत रचलां आनी काळजांत रचलां. मतींत रचलां म्हळ्यार चिंतनांनी रचलां. चिंतना म्हळ्यार राजांव, लॉजीक, रिजनींग. काळजांत म्हणजे भोगणांनी आनी विशेश मोगांत मायपासांत देवान रचलां. दोनी संगती गरजेच्यो. आमी विशेश जावन म्हणटा दादले विशेश राजावीक आनी विशेश तरान लॉजिकल मायंड तांचें, विशेश चिंतनां तांकां गरजेचीं. आनी स्त्रियांक भोगणां गरजेचीं. ह्या तांकां मोग करचेचो, मायपास करचेचो, हेरांची जतन गरजेची. कोणी कितें म्हणटात कोणा मर्याद लज गरजेची. पूण तशें म्हणून स्त्रियांनी केवल भोगणांनी जियेल्या पावना, तांणी चिंतनांत रिजनींग लॉजीक घेवन जियेची. आनी दादल्यांनी केवल चिंतांनी जियेल्यार पावना, कठीण काळजांची जावची न्ही, भोगणांनी जियेचे. दोनीय सांगाता घालीचे. ते आमी समिया जेजू थंय पळयता. लोकांच्या जोम्याक पळोवन बिरमोतीन ताचें काळीज कोसळ्ळें. आनी आयच्या वांजेलांत त्या कानान घान स्त्रियेच्या भावार्थ पळोवन बिरमोतीन तिचे थंय एक वर्तें अजाप जेजून केलें. तरी मोगाचें न्हू, जेन्ना सिमांव पेद्रू ताका देवाच्या येवजणेंतल्यान पयस करूंक पळयत आसतना ताणें सिमांव पेद्रूचो जायतो मोग केल्लो जाल्यार म्हळें म्हजे सरसिलो पयस सर सैताना म्हणून. मोगाचें न्हू, थोड्या संगतींनी आमी विशेश राजांवाचे ऊंच चिंतपाचें आमी जायची. थोड्या संगतींनी आमी भोव काकुतीचे, बिरमोतीचे, मोगाचे आमी जायचे. दोनी संगती सांगाता आमी घालीची. वय मनशान एकसुरें आसचें सारकें न्ही. एक घडी भर दोळे धांपून समिया लागीं मागया, समिया आमकां मतीचीं चिंतनां, काळजाची भोगणां सांगाता घालून हरी एका संगतींनी तुका मेसवंक आमकां कृपा दी. आमेन. C60 page 122. वेदिसशी बापा येता आपण आमचे कथा स्वीकार तुमकां म्हूण परता बेसांव तुजे माता सर्वेश्वर तूं आमचो रसनार सस्तेसो भेटयता उंडो गोवासो दूध आमच्या वावरासो जेसूच्या पवित्र कोडीन बघून ती जिविता घाण जावून. भावा भयणीनो, आमी भेटोवचें एमिसाचें बलिदान आमच्या जिविताच्या सर गरजां सवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. मोगाळ बापा आमच्या रसणारा हो उंडो आनी दाकार रोस बदलून जेजूच्या मांस आनी रगत करून आमकां दी.
ह्या परी आमच्या अस्कत कुडीच्या पोषणाक तुवें दिलाय तें जेवण आमच्या आत्म्या की सासनाच्या जिविताचें पोषण जावं दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या इसवे आसूं. आमची काळजां आमी उंच उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपोतेदारांनी सासनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमता. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवंतपण परगडता. तेर भरवशान ताच्या महिमेवंत येण्याक आमी अत्रेकून राखता. देखून सगळ्या देवदूतां सांगता संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र बरांचो सवेश पतू सगानी संसार भरला तुझ्या वैभवान पूण सगी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय पूण सगी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचे बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्यान येतलो. बापा जेसूच्या मरणास आनी पुनर्जिवंतपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंड आनी सडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा केपतुमेचे विसारलेले तुझे पवित्र सभेस उडास कर आणि फ्रांसिस आमच्या भगेवन बापा पीटर पाऊल आमचे गवळी बापा आणि सगळे यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जिवंतपण सोबरोस धरून मेल्यान ते आमच्या बाबनीची काकुळट कर. तांकां तुजे जगतीन मेल्ल्या समेत सांग तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेत संची दया कर मागता. हांव कुंवार मरिय देवाची माये संगाती भगवान जुजे तिसो निष्कळंक पती भगवान दमदता आनी सर कळी तुका मनवल्यान प्रत्येक तरान सार नोळम सगडणार जुजे फ्रेनाड मेड्स येसुडीचे मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देवाचें राज्य आमच्या कुटुंबांनी आमच्या समाजेंत येवच्या पासत भक्तीपणी आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज्य आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी
आणि आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आणि आमकां ताळणेन पडों दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परास ओर वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्तकाय दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतले सुटय आनी सोर आकांतांतले वाटय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ जो जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो. तुमच्या माया म्हाका सगळं शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. पीस बी शांती. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवीत आमकां सांबाळू. आमेन. जिविताच्या उंड्या तुये काळजान म्हज्या भावार्थाच्या पैनार जामोचो व्हडादार उंडो तूं सगेसो ससनीक जिवितासो तुका सो कोण सेवता मरण पर्यंत जिता तर जेजू सोम्या तूं ये काळजान म्हज्या तूं ये. मोगळा जेजू तूं मोपय सक्रामेंतांत हजर आसाय. म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. म्हज्या काळजांत सदांच राव समिया जेजू. हांवें एक सुरे आसचें सारकें न्ही. तुजें तें एकवटान जियोंक तुवें म्हाका दिलाय मौन तांतली चिंतना हांवें बरी करून घडसूं. तुवें म्हाका दिलाय काळीज तांतू आसचीन ती भोगणां बरी करून हांवें वापूर बयन सांगाता घालूंक बऱ्या चिंतमानी आनी बऱ्या भोगणांनी सुवार्थेच्या उजवाडान तुका मानवा सारकें जियो म्हाका कृपा दी. आमेन. प्रार्थोया. देवा आमच्या बापा एका उंड्यांत आनी एका कालसीन तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सवे आमकां एक करून आमचें जिवीत संवसाराच्या सोडवणे खातीर सुफळ कर. होच जावं आमचो संतोष हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. U31 पेज नंबर 417. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सम्या तुका हांव दिन वाचता. भक्तीन गीतां गावन संतोषाची सम्या तुका हांव वणयता. भावार्थ म्हजो दंडळता ना सम्या तुका हांव भोग मागता. तुका म्हज्या देवाक वळखता. दिंडेर पडून नमन करता. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरे आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमच्या दुस्मनांतले
बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. My dear brothers and sisters in the Lord, a special announcement about a special retreat in the month of February 2025 from February 27, 28 and March 1. 3 days healing and deliverance retreat by Brother Christopher Correa and Father Francis de Souza and their team. This retreat is a residential cum non-residential. Those who can stay, you're welcome to stay. Those who cannot can come and go. And this retreat will be held from morning 9 to 5 o'clock. Special healing and deliverance retreat. Pray for this retreat and also do spread the word. And you can also come with your friends and family and be set free, healed and delivered in the name of the Lord. Thank you. God bless you.